नमस्कार येवकार गोवा टुनायट सुयश गावणेकर। सविस्तर खबर आदी हेडलायन्स। साखळी नगराध्यक्षाचे रेसींत रश्मी देसाय, सिद्धी परब, विनंती पार्सेकार, फोंड्या रविपुत्र रवी म्हणटा नवे नगरसेवकांनी पक्ष थारायतले। निकाल कर्नाटकाचे वेंचणुके उपरांत। कर्नाटक विधानसभा वेंचणुकेत गोंयच्या बीजेपी फुडाऱ्यांचो नेट, गोंयच्या शिमे वाठारांत कमळ फुलोवंक डझनभर फुडाऱ्यांचो कॅम्प करून प्रचार। श्रमाचो निकाल 13 माया। G20 कार्यगटाच्या 8 बसकांतली गोंयची दुसरी बसका फाल्यां सावन। बायलांच्या फुडारपणान उदरगतीचो अजेंडा, विदेश मंत्रालयाची यजमानकी, विदेश सेवा अधिकारी बसकेंत वांटेकार। गोंयांत पर्रीकार सरकारान श्रीराम सेनेचेर बंदी घाल्ली तेन्ना प्रधानमंत्री वग्गी, आमी बजरंग दलाचेर बंदी विशीं उलयल्यार मोठो वाद। काँग्रेस खासदार जयराम रमेशान केलो इशू। जंतर मंतरार रेसलरांच्या आंदोलनाक वेगळेंच मोडण, तेंको दिवंक गेल्ले शेतकारांचो बॅरिकेड्स काडून धुडगूस, मोदीच्या नांवान घोशणा, ब्रिजभूषणाक अटक करूंक डेडलायन। म्हादय वाटावंक जागृती, सेव म्हादय सेव गोवाची 20 मायाक मांडवी न्हंयदेगेक म्हादय आमची my human prayer chain, मानवी साखळींत वांटेकार जावपाचो भौसाक उलो। सरकारी शाळेंतल्या भुरग्यांक वेळार युनिफॉर्म, रेनकोट वा पयशे दियात, पॅरा टिचरांक वेळार पगार, मिड डे मीलवाल्यांक टायमार पेमेंट, पालक शिक्षकांचे इश्यू फॉरवर्ड। वेस्ट रिसायकलिंग scheme लागू करूंक सरकार फेल म्हूण स्क्रॅप यार्डांक उजो लागपाचे अपघात। गोंयांत 300 रजिस्टर्ड स्क्रॅप यार्डां रेगुलरायज करात, स्क्रॅप डिलरांची मागणी। गोंयांत फुलां म्हारग, दक्षिणेत सप्लाय चेन हाल्ली, बेंगलोर पावणेक हैदराबादचे होलसेलर उखलतात, रेट वाडोवन विकतात। राजस्थानांतय डिमांड वाडलो, गोंयांत फ्रेश फुलांची शॉर्टेज। साखळे फोंडें बीजेपीन जिखले उपरांत नगराध्यक्ष कोण हो प्रस्न। साखळे सगल्यांनी हरोवपी रश्मी देसाय फ्रंट रनर, बरोबर बीजेपीची हार्डकोर कार्यकर्ती सिद्धी परब आनी ऐन वेळार सगल्यांनी सोडून बीजेपी जॉयन जाल्लो आदलो नगराध्यक्ष रायाची आवय विनंती रेसींत। फोंडें रविपुत्रांतलो एकलो म्हूण चर्चा, रवी म्हणटा पक्ष थारायतलो, निकाल कर्नाटकाचे वेंचणुके उपरांत। साखळे पालिकेचे नगराध्यक्षपद बायलां खातीर राखीव, बीजेपीच्यो 6 बायल्यो नगरसेवक जाल्यात। धर्मेश सगल्यांनी गरोवपी रश्मी देसाय अणभवी, अणभवाक लागून आपुणूच नगराध्यक्ष म्हूण तिका 100% खात्री। 100% असू शकते, कशाला 2 टर्मची एक्सपिरियन्स, सिनियर आहे, परत इतका टफ फाईट देऊन आज परत त्या वॉर्डमध्ये मला नक्की विश्वास आहे आमचे मुख्यमंत्री मला परत त्या चेअरपर्सनला सुद्धा मला ते संधी दिली। नगराध्यक्ष पदा खातीर रश्मी मुखार दोगांचें आव्हान, पयली बीजेपीची हार्डकोर कार्यकर्ती सिद्धी परब आनी दुसरी धर्मेश सगल्यांनी पॅनलांतल्या नगराध्यक्ष पदार बशिल्ल्या राया पार्सेकाराची आवय विनंती पार्सेकार। आतां मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत बीजेपीचे पॅनल अणभवाक प्राधान्य दिता काय कार्यकर्ती ते नगरसेवक प्रवास केल्ल्याक काय ऐन वेळार बीजेपीक जॉयन जावन सगल्यांनी धपको दिल्ले कर्नाटकाचे वेंचणुके उपरांत कळपाचे। ते वटेन फोंड्या नगराध्यक्ष कोण काय म्हूण प्रश्न, रवी नायकाचे 2 पूत जिखून पालिकेचेर, आदी एकलोच नगरसेवक आशिल्लो, आतां दोगूय। रवी ताचेर उलोवंक तयार ना, तो बीजेपी मंडळ अध्यक्ष पक्ष मुख्यमंत्र्याचेर घालून मेकळो, ते खंय नगराध्यक्ष आनी पार्टी थारयतले। हे सगळे जे आसा आतां अध्यक्ष उपाध्यक्ष जावं कितें कमिटी बिटी कितें आसा ते सगळे पार्टी डिसायड करतले, मुख्यमंत्री आनी पार्टी डिसायड करतले आनी आमी सगळे एकठांय येवन तांचे डिसायड करतले। आनी तांकां विश्वासान घेवन तांकां बसूनच करतले. तांकांय एक हें आसा न्हू, लोकांनी निवडून दिल्या तांकां कितें आसा हें कितें कशें फुडें वचपाचें तें तांकां विश्वासान घेवन करतले. दोगूय निवडून दिल्ले आसा ते म्हणटकीर लोकां जाय म्हणून लोकांनी निवडून हाडले आसा. लोकांक विकास जाय, डेवलपमेंट जाय, लोकांनी पळयलें आनी त्या प्रमाणे तांकां निवडून दिल्लें आसा. आतां एक 5 वर्सां तांकां संदी परती दिल्या. फाटल्या वेळार रितेश अध्यक्ष आशिल्लो मुन्सिपालिटीचो, आतां तांकां परती दिल्या. आतां पार्टी वील डिसायड, म्हणजे पार्टी आतां कितें आसा तें बसून डिसायड करतले. आतां आमचो हो आसा अध्यक्ष गोंया भायर आसा, मुख्यमंत्री न्हू, तेन्ना ते सगळें हें करतले, कळ्ळें न्हू. Bureau report, Prudent. Karnataka विधानसभा वेंचणुकेचो प्रचार सांजे सोंपलो. बुधवारा मतदान. गोंयच्या डझनभर बीजेपी फुडाऱ्यांचो शेजारच्या मतदारसंघांनी दीस रात लागून नेटान प्रचार. बेळगांव जिल्ल्यांतल्या 18 मतदारसंघांतले 16 तरी सीट बीजेपी काडटा म्हणून मुख्यमंत्री सांगता. उत्तर कन्नडांत 6 मतदारसंघाचो इन्चार्ज विश्वजीत. गोंयची ब्रिगेड घेवन विश्वजिताचो हल्ल्याळ तळागाळांत अस्सल कन्नड प्रचार. खासा रिपोर्ट. कर्नाटकाच्या विधानसभा वेंचणुकेचो प्रचार सोमारा सांजे सोंपलो. पयलेच फावट गोंयचे बीजेपीचे ब्रिगेड शिमे वाठारांत इतल्या मोठ्या प्रमाणात कर्नाटकाच्या वेंचणुकेत एक्टीव दिसली, तेवूय बी वेलेवेर न्ही, एकदम ग्रासरूट लेवलार. गोंयची ब्रिगेड दीस रात कॅम्प करून ग्रासरूट वावुरल्या. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक बेळगांव जिल्ल्यांतल्या 18 मतदारसंघ, विश्वजीत राणे कडेन उत्तर कर्नाटकांतले 6 मतदारसंघांची जबाबदारी. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताकडे बेळगाव जिल्ह्यातल्या 18 मतदारसंघांची जबाबदारी आणि अमित शहाच्या रॅलीची तयारी. मंत्री विश्वजीत राणे उत्तर कर्नाटकातल्या 6 मतदारसंघांची जबाबदारी. हल्ल्याळ मतदारसंघाची पुराय जबाबदारी राणेकडेन आशिल्ली. सुभाष फळदेसायान येल्लापूर, दाजी साळकार कुमठा, सिद्धार्थ कुंकळेकार शिरशी, उल्हास तुयेकार भटकळ, प्रेमेंद्र शेट कारवार, नरेंद्र सावयकार मंगळुरू आनी सुलक्षणा सावंत खानापूर वाठारात प्रचार करताली. ते भायर बाबू कवळेकाराक धनगर जमातीचे वाठार आनी हेर सुवातींनी प्रचार. जोशुआ येल्लापूर वावुरलो. प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे सिटी रवीच्या चिकमंगळुरू मतदारसंघात वचून प्रचाराक हातभार लावन आयलो. मुख्यमंत्री सावंत म्हणटा बेळगांवचे 18तले 16 तरी सीट बीजेपी कडेन. कर्नाटकान हांव बेळगांव जिल्ह्यात आसा आनी बेळगांव जिल्ह्यातले 18 मतदारसंघ येता आनी ह्या 18 मतदारसंघांनी म्हणजे हांव डायरेक्ट इनडायरेक्ट तेंच्या सगळ्यां कडेन संपर्कात आसा आनी 18 जिल्ह्यांतलो फाटले एक 3-4 दीस कंटिन्युअसली वेगवेगळो प्रवास, परत थंयचे कॅम्पेनिंग हे कंप्लिटली मॉनिटर करता. एकंदर परिस्थिती पळयल्या उपरांत आमकां दिसता की जवळपास 18तले 16 सीट हे भारतीय जनता पार्टीक मेळूं शकता. विश्वजिताचो अस्सल कन्नडात हल्ल्याळ ग्रासरूट प्रचार. थंयचो खडेगाठ आमदार आर.व्ही. देशपांडे वडोवपाची तयारी. ನಂಗೆ ಕಾಣ್ತೆ ಸುನೀಲ್ ಹೆಗಡೆ ಮಾಧ್ಯಮಲೇನೆ ಇದೇ ವಿಕಾಸ ಆಗ್ಬೋದು. ಈ ಗೋಟ್ನೇಕರ್ ಎಲ್ಲ ಸುಟ್ಟ ಎಲ್ಲ ಸುಳ್ಳು ಹೇಳೋದ್ ಜನ. ಈ ದೇಶಪಾಂಡೆ ರ್ಯಾಲಿ ತಗೊಂಡು ಅವನಿಗೆ ಕಾಣ್ಕೆ ನಿನ್ನೆ ಕೇಳ್ತಾನೆ, ಈ ಎಲ್ಲಾ ಕಡೆ ಎಲ್ಲಲ್ಲಿಂದ ಜನ ಬಂದ್ರು, ಧಾರವಾಡದಿಂದ ಬಂದ್ರು, ಹುಬ್ಳಿಲಿ ಎಲ್ಲ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ಇವ್ರಿಗೆ, ಎಲ್ಲ ಹಳ್ಳಿಯ ಜನ ಇದ್ರು ನಿನ್ನೆ, ನಮ್ಮ ಹಳ್ಳಿಯ ಜನ ಕ್ಷೇತ್ರ ಜನ ಇದ್ರು. ಈ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಆಗಿದೆ. सुभाष फळदेसाय, दाजी साळकार, सुलक्षणा सावंत आनी सिद्धार्थ कुंकळकारान आपापल्या मतदारसंघांचो रिपोर्ट दिलो. येल्लापूर म्हणटा कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हाका दिल्ली आसा. हांव बाकीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी केन्ना असो इमर्जन्सी आसल्यार वता, बट मेन कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ती येल्लापूर आसा. ह्या मतदारसंघान भितर 30,000 मतांच्यानी लीड घेवन शिवराम हेब्बरजी म्हणटा तो कॅन्डिडेट निवडून येतलो. म्हज्याकडे जी प्रवासी प्रभारी म्हणून जबाबदारी आशिल्ली ती खानापूर कॉन्स्टिट्युएन्सी आसली. विठ्ठल हलगेकरजी लास्ट सुद्धा इलेक्शन कंटेस्ट केल्लेले भारतीय जनता पार्टीचे कॅन्डिडेट म्हणून, पण फक्त 3,000 मताच्या फरकान ते फाटी उरले. पण सातत्यान तांच्यांनी काम जे आसा पळय फुडें व्हेलें आनी हाच्या खातीर आमी कॉन्फिडंट आसा की ह्या फावटी भारतीय जनता पार्टीचो विजय हो खानापूर मतदारसंघांच्यान जातलो. म्हाका कुमटा कॉन्स्टिट्युएन्सीची जबाबदारी दिल्ली. कुमटा कॉन्स्टिट्युएन्सीन कुमटा टावन, तातूंत भितरले गांव प्लस गोकर्ण एरिया आनी होन्नावर ह्यो 3 मेन एरियाज म्हाका लागता. आमचे कॅन्डिडेट नांव Dinakar Shetty, who is a ex MLA, हांगचो एमएलए तो पयलींचो. एक बऱ्या बऱ्या लिडान आमचो कॅन्डिडेट हांगचो येतलो अशें आमकां फूल कॉन्फिडन्स आसा. म्हजेर जी जबाबदारी दिल्या ती 80 नंबर शिरसी कॉन्स्टिट्युएन्सी ही म्हणजे घाटाचे वयर पडटा आनी जवळ जवळ 2 लाख वोटराची कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा. अत्यंत आमचो कॅन्डिडेट म्हणजे बरोच एक्सपिरियन्स कॅन्डिडेट आसा. 6 हांगच्यान निवडून आयला, 7वेदा कॉन्टेस्ट करता आनी आतां तो स्पीकर आशिल्लो. कागेरी विश्वेश्वर हेगडे म्हणटा ताजें नांव आसा. कर्नाटकात सत्ताधारी बीजेपी आड काँग्रेस आनी तिसरी जेडीएस अशी तिरंगी लढत. प्री पोल सर्वे कोणाकूच क्लियर मेजॉरिटी दिनात. मोदीची बीजेपी दक्षिणेंतलो एकमेव बीजेपीचो गड राखूंक पेटल्या. 10 मायाक एकेच फेजीत मतदान आनी 13 मायाक मतमेजणी आनी निकाल. गोंयच्या बीजेपी फुडाऱ्यांनी कितलो नेट लायलो आनी कर्नाटकात बीजेपीक कितलो फायदो जालो ते 13 मायाक कळपाचे. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार. G20 कार्यगटाच्या 8 बसकांतली दुसरी बसका फाल्यां सावन सुरू. ब्रेस्तार मेरेन 3 दीस ही तिसऱ्या डेव्हलपमेंट वर्किंग ग्रुपाची बसका जातली. ही बसका विदेश मंत्रालयाक लागता. डिप्लोमॅट पावंड्यावेले हे बसकेचो विशय बायलांच्या फुडारपणान उदरगत, डाटा फॉर डेव्हलपमेंटा विशीं चर्चा जातली. बसकेंत विदेश सेवा अधिकारी वांटेकार आसतले. गोंयांत ज्यो 8 G20च्यो मिटिंगो शेड्यूल आसल्यो तितली पयली मिटींग एप्रिलांत जाली, दुसरी मिटींग फाल्यांच्यान म्हणजे मंगळार 9 तारखेच्यान सुरू जाता. ही 3 दीस मिटींग चलतली, 9 ते 11 मे अशी मिटींग चलतली आनी ही मिटींग दोनापावलच्या ताज कन्व्हेन्शन सेंटरान जातली. Third development working group meeting ही मिटींग एक्सटर्नल अफेर्स मिनिस्ट्रीक लिंक्ड आहा. ह्या मिटिंगेचो टॉपीक आसतलो वुमन लेड डेव्हलपमेंट, बायलां रिलेटेड खुबशे इश्यूज हितून डिस्कस जातले. डेटा फॉर डेव्हलपमेंट हो एक हें आसतलो भितर सब्जेक्ट आसतलो. ह्या मिटिंगेक खंयचोच मिनिस्टर पार्टिसिपेट जावचो, खंयचो मिनिस्टर गोंयान येवचो ना मिटींग एटेंड करपाक. ही diplomat foreign civil officer level ही मिटींग आसतली, ऑफिसर लेवल ही मिटींग आसतली. तेजे उपरांत आनीक 6 मिटिंगो गोंयान जावपाच्यो, त्यो जुलय पर्यंत चालू उरतल्यो. लास्ट मिटींग 21 जुलयाक सोंपतली. व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवसांगडा, लौकीक शिलकार, प्रुडंटा खातीर. गोंयांत वर्स 2014 पर्रीकाराच्या सरकारान श्रीराम सेनेचेर बंदी घाल्ली तेन्ना प्रधानमंत्री वग्गी. 2018-20 बंदी कायम, तेन्नाय मोदी कांयच उलोवना. आमी बजरंग दलाचेर बंदी घालपा विशीं जाहीरनाम्यांत एक ओळ बरयल्यार मोठो वाद. कर्नाटक काँग्रेसीचो राज्यसभा खासदार जयराम रमेश बेंगळुरू पत्रकार परिशदेंत उलयलो. बजरंग बली आनी बजरंग दल खंय एक न्ही. अगर आप पूरा पढ़े जो मैनिफेस्टो में लिखा है, हमने क्या कहा है? अगर कोई संस्था, अगर कोई विचारधारा हिंसा फैलाती है, द्वेष फैलाती है, अगर कोई संस्था या विचारधारा हमारे समाज को विभाजन करने में लगी हुई है, उसके खिलाफ कानून के तहत, संविधान के तहत कार्रवाई की जाएगी। और मिसाल के तौर से हमने 2 संस्थाओं का नाम लिया। 20 अगस्त 2014 गोवा के मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर थे, हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे। 20 अगस्त 2014 को मनोहर पर्रिकर ने श्री राम सेने पर बैन लगाया। प्रधानमंत्री ने कुछ कहा कि श्री राम का अपमान हो रहा है, चुप रहे। वो बैन बीजेपी की सरकार गोवा में 2018 और 2020 में उसको बरकरार रखा, तब कुछ नहीं कहा। अभी अचानक ये जो मैनिफेस्टो में लिखा है 2 शब्द या 3 शब्द, इसको लेकर पूरा डिस्टॉर्ट किया जा रहा है, ध्रुवीकरण के लिए इसको मुद्दा बनाया जा रहा है। हमारे देश में सब लोग बजरंग बली के भक्त हैं। बजरंग दल अलग है, बजरंग बली अलग है। जंतर मंतराचेर रेसलरांक तेंको दिवंक गेल्ले शेतकारांचो धुमाकूळ. आंदोलनाच्या सुवातेर मोठे संख्येन शेतकारांच्या जमावान पुलिसांचे बॅरिकेड्स काडून मेळत तशी वाट धरली, धुडगूस घालो. मोदी तेरी कबर खुदेगी म्हूण घोशणा. शेतकारांच्या आक्रमकतेन आंदोलनाक भलतेंच मोडण. रेसलिंग फेडरेशन अध्यक्ष ब्रिजभूषणाक भितर वडोवंक शेतकारांची डेडलायन. ह्यो एक बारीकसो कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. Anant Lakshmi and Son Ventures Private Limited presents its first startup project, Samruddhi Shridi Colony, a 21 independent 4 BHK bungalows. Call us today for booking and more inquiries. Mhadei वाटावंक जागृती म्हूण सेव म्हादय सेव गोवान गोवा हेरिटेज एक्शन ग्रुपाक घेवन 20 मायाक खासा प्रार्थना रॅली दवरल्या. म्हादय आमची माय ह्या नांवान मानवी साखळी करून म्हादय खातीर जागृती आनी मागणी. करंजाळे दर्यादेग ते पणजे सांता मोनिका जेटी मेरेन मानवी साखळी करतले. लोकांनी म्हादय वाटावंक धवे निळे कपडे घालून वांटेकार जावचे म्हूण उलो. Having in anticipation of a human chain which we are forming on May 20th at 4 p.m. along the river Mhadei, Mandovi. हांव एक कॉल दिता की तुमी 20 तारखेक खास करून उर्बाक जे पार्टिसिपेट जाल्ले ते सगळ्या भुरग्यांक हांव कॉल दिता 20 तारखेक जी ह्युमन चेन आसतली त्या ह्युमन चेनीक जे परफॉर्मन्स तुमी काल उर्बाक केला ते परफॉर्मन्स तुमी त्या दिसा घेवन थंय करचे अशें सगळ्यां कडेन एक विनंती आसा. आंदोलनाचे वेगळे वेगळे टप्पे आसता, आंदोलनाचे वेगळे वेगळे भाग आसता, कोण एग्रेसिवली करता, कोणाचो वेगळो फॉर्मेट आसता, कोण कला प्रदर्शन करून आपलें मत मांडटा. त्याच पद्दतीचें एक मत मांडपाचो जो प्रोग्राम जो आसा तो 20 तारखेचो कार्यक्रम आसा. 4 ते 6 हाच्या दरम्यान आनी स्विमसी करंजाळेच्यान सुरू जावन ह्युमन चेन मनशाची साखळी will end will converge at the Santa Monica jetty. So हांव समेस्त गोंयकारांक अपील करता की सगळ्यांनी ह्या ह्युमन चेनीक जॉयन जावपाचें आनी आपली आपली सॉलिडॅरिटी आपलो तेंको म्हादय खातीर उक्तावपाचो. स्विंडन कावन्सिलाचे वेंचणुकेंत गोंयकाराचो जय हो. लेबर पार्टीचे 4 गोंयकार जिखले, मात कन्झर्वेटिव्ह पार्टीचे वेंचणुकेंत देविल्ले 9 गोंयकार पडले. जिखल्यात तातूंत एडोराबेल अमराल शेख, डॉमिंगोज डायस, जोसेफ पेरीर आनी डॅनियल वालेस हे चौग आसात. एडोरेबल दुसरे फावट जिखल्या. अपक्ष राविल्लो मारियान रॉड्रिक्स मात पडलो. स्विंडन कावन्सिल वेंचणुकेंत 4 गोंयकारांनी जैत जोडले, 10 गोंयकार हरले. लेबर पार्टींतल्यान एडोराबेल अमराल शेख दुसरे फावट जिखले. डॉमिंगोज डायस, जोसेफ परेर आनी डॅनियल वालेसानूय ह्या पार्टींतल्यान जैत जोडला. कन्झर्वेटिव्ह पार्टीचेर उबे राविल्ले एनाबेल पेगाद, एडविन रॉड्रिक्स, रोमाल फेर्नांडीस, आग्नेल एस्ट्रोसियो, नॉर्टन फेर्नांडीस, जॉन बारो, रॉल फेर्नांडीस, ब्रेंडा फेर्नांडीस आनी विलिमा क्रास्टो हरले. अपक्ष राविल्लो मारियान रॉड्रिक्सूय पडलो. Bureau report, Prudent. सरकारी शाळांनी पयलेच्या आनी तिसरेच्या भुरग्यांक टायमार युनिफॉर्म, रेनकोट दियात, पयशे जाल्यार पयशे वेळार दियात म्हूण गोवा फॉरवर्डाचे शिक्षण सचिवाक निवेदन. कसलोच मानसीक ताण नासतना भुरग्यांक शिकोवंक पॅरा टिचरांक टायमार पगार दियात, मिड डे मिलाचे बरे सर्विसेक सेल्फ हेल्प ग्रुपांक पेमेंट वेळार दियात म्हूण पालक शिक्षकांचे इशू फॉरवर्ड. युनिफॉर्म जे भुरग्यांक दितात ते भुरग्यांक युनिफॉर्म आनी रेनकोट म्हणटा टायमार मेळत ना. आतां इतले वर्स जालां, पावस जावन वत येतरी रेनकोट सप्लाय जावप, पुस्तकांय तशीं जावप, जेन्ना हें जाता तेन्ना पुस्तकां सप्लाय जावप. सो हाका खंय तरी कशें जावपा जाय की रेनकोट सप्लाय ज्या दीस स्कूल स्टार्ट जाता ताजी पयलीं रेनकोट मेळपा. ते जुना स्कूल स्टार्ट जाता, ऑक्टोबराक रेनकोट दिवन ताजो कांय फायदो ना. ऑक्टोबराक रेनकोट दिवन तो मागीर तो खंय तरी काडून उडोवपाचो. की फस्टाक जे भुरगीं जातात, फस्टाक आनी थर्डाक जो युनिफॉर्म आनी हें दितात ते फस्टाचो रिकॉर्ड तांचे कडेन येन्ना मेळना कित्याक तो स्कूल स्टार्ट जातरी मेळटा, पूण थर्डाचो मेळटा. सो थर्डाक तरी जुनाक हें दिवपा जाय. आनी तो एग्री जाला. पॅरा टिचर जे पॅरा टिचर जे शिकयतात तांकां पगार जेन्ना दितात तेन्ना 2 2 6 6 म्हयने दवरतात. खंयचोय मनीस जर फायनान्शियल हें ना, स्टेबल ना, किंवा जर पयशांची अडचण जर खंयच्याय हाका तो शिकोवपाक येवपाक ना भुरग्यांक, हेंय ताजे आमी नदरे हाडिल्लें की गव्हर्मेंटान जेन्ना अशें जें घेता तेन्ना फायनान्शियल प्रोविजन करपा जाय आनी फायनान्शियल प्रोविजन करून तांकां टायम टू टायम ते मेळटले हें जावपा जाय. गोवा वेस्ट रिसायकलिंग स्कीम लागू करूंक सरकार फेल गेल्ल्यान कोलवाळे आनी फोंड्या सारकेले स्क्रॅप यार्डांक उजो लागपाचे अपघात घडटात. स्क्रॅप यार्डां चलोवपी रिसायकलिंग डिलर्स गाराणें घेवन मिडिया मुखार पावले. 12 वर्सां फाटीं 300 वयर डिलरांनी रजिस्ट्रेशनां केल्यांत. रेगुलरायझेशन ना, सरकार धोरणूय लागू करिना. वेस्ट मॅनेजमेंट खात्यान खंय लक्ष घालचें. There were 382 application which was considered for regularization. That is the scheme which was launched in 2010. आमी पळयता त्या टायमानसून 2010 ऑनवर्ड्स हे जे गॅझेट पास जाला तेन्नासून आमी पळयता की 2011-12 परत आमी रेगुलायज करा, रजिस्टर करा. Again we gave all the CMs whatever 1996 जावन आतां पर्यंत जितले डिफरंट ऑनरेबल सीएम्स जाला तांकां सगल्यांक आमी एड्रेस केला आनी आमी तांकां सांगला की तुमी हे स्कीम तुमी रेगुलायज करा म्हणून. It is only say and hey fire इंसिडंटचें कारण जाला इरेग्युलर. प्रॉब्लम जाता की when you don't put things in system, कोणाक यार्डाक एक हे ना, एक रुल्स रेगुलेशन ना आनी तुमी म्हणटा तुमी अशेंच ऑपरेट करा जाल्यार there are chances accident circle. तशे खुबशे यार्ड्स आसा तेंचे रेगुलर टॅक्स पे करता, अशें न्हू की ते टॅक्सीस पे करिना, they are not generating income. This is the indirect source. Direct taxes income tax लागून तेंचे कडेन ते they all under all have PAN card numbers. You can have a look for all the yards across Goa. Every industry generates waste. ते वेस्ट खंय वयतले? The same waste, if there are recycling industries in Goa and there is a mediator who can collect this waste, segregate properly, bale it and send to the industries, the economy rotates itself. गोंयांत त्या बिझनेस आमच्या गोंयकाराकूच बिझनेस गावता, बिझनेस भायर वचना. If it's not possible to regularize, give the allot some land. And it is very clear, land allot म्हटल्यार फुकट ना, फ्रीन मागिना जागा. We are just telling to identify land. We are just telling to give some zones in industrial area where we can buy plot in the name of recycling industries. People are ready to pay and buy the plot. अशें ना की फ्री मागता. गोंयांत फुलां म्हारग, सप्लाय चेन हाल्ल्या. हैदराबादचे होलसेलर बेंगलोरांत पावणेक सरसकट म्हाल उखलतात, फुलांची रेट वाडयतात. गोंयचे फुलां वेपारी म्हणटा गोंयांत येतनाच फुलां म्हारग येतात म्हूण हांगा फुलां म्हारग. हैदराबाद, दक्षिण भारत, राजस्थानांत लग्नाक फुलांक चड डिमांड, ताका लागूनय रेट खंय वाडला. फ्रेश फुलांची गोंयांत शॉर्टेज. दिशी दिशी गोंयांत फुलांचो खप वाडटा. देवळा सावन लग्न परबो सण सुवाळ्या मेरेन ट्युरिस्ट स्टेट आशिल्ल्यान आनीक चड. मात दक्षिण भारतांतली फुलांची सप्लाय चेन सध्या हाल्ल्या. हैदराबादचे व्यापारी बेंगलोरांत फूल बाजारांतलो स्टॉक सरसकट पावणेर उखलतात आनी रेट वाडयतात म्हूण फुलां म्हारग. तातूंतच लग्नाचो सिजन आशिल्ल्यान रेट वाडून फुलां वता. हैदराबाद वयता व्यापार सगळे स्टॉक तेंच्यांनी हैदराबादवाले व्यापार व्हरता मार्केटाक, सगळे रेटी वाडयतात. जाग्यार वचून 10 व्यापार 50 करतात, 50 100 करतात. मेन म्हणल्यार लग्नाक सगळ्यांक फुलां जाय, रेटी वाडटा. सगळे जाण आमी आतां कितें करतले, हांगा गोव्यात कितले लोक आहात व्यापारी, सगळे जाणां 10 किलो जाग्यार 100 किलो सांगतात. आज व्यापार तेंच्यांनी वाडयतात, दलाली मेन आसता पळय. आज व्यापार त्या जाग्यारूच तेंच्यांनी सवाल करून घेतात. 50 रुपया, 60 रुपया, 100 रुपया ताचो सवाल करून घेतात. आता तुमकां म्हाल येता तो सगळो बेंगलोर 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 कोल्हापूर कोल्हापूर. येतनाच फुलां म्हारग येतात म्हूण हांगा म्हारग. हैदराबाद, दक्षिण भारत, राजस्थानांत लग्ना वेळार फुलांक चड डिमांड. चडसो फुलांचो सप्लाय थंय चल्लो. म्हारग जाला, पूण म्हारग कित्याक जाला म्हणजे चडशीं फुलां तमिळनाडू, हैदराबाद आनी बेंगलोर त्या वटेन थंयच म्हारग जाला म्हणून म्हारग आसा, आनी कांय ना. आमी ऑर्डरीचेर आसा सगळे, इतके गोंयांतले चड ऑर्डरी वयता तेंचे थंय डिमांड वाडटा अशें. चडशी हैदराबाद, तामिळनाडू ती सायडीन त्या वटेन लग्नां त्या वटेन मातशे सेलिब्रिटीज बी आसता पळय. हैदराबाद चडशे लग्न जाता, राजस्थान रॉयल वेडिंग सगळें थंय जाता म्हणून फुलां सगळीं थंय वयता. गोंयांत फुलां उत्पादनांत स्वयंपूर्ण जावंक वाव भरपूर. मात सध्या सगळे बेंगलोरचो सप्लाय आनी हैदराबादच्या होलसेल सप्लायरांचेर पातयेवन. बेंगलोर सावन येतनाच फुलां हांगा म्हारग येतात. हांगचे डिलर थळाव्यांक आनीक वाडोवन विकतात. फुलां आतां म्हारग आहात, शॉर्टेज केलें तेचें, कमी हाडटा फुलां, रेटी खूब म्हारग, 300 रुपया किलो, 400 रुपया अशें किलो दितात. चवथी दुधसडी वचून थंयसून ते हाडटा न्हू मुस्लीम ते आनी आमकां दितात मागीर, आमकां म्हारग पडटा ते. प्रुडंटा खातीर श्यामसुंदर फट्टे. ह्यो खबरो इतल्यार सोंपतात. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter, app, Facebook, podcast, Tata Sky app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe. गर्देचे सुवातींनी मास्क वापरात. Keep watching Prudent. देव बरें करूं.